आता तो ग्रामसभेत इश्यू काढलो तो आणि टेनंट व्हेरिफिकेशन आणि रिगार्डिंग दिस ते पळय इन्सिडेंट जालो दोंगरेर की दोन धाकटे पांय मेवले भुरग्याचे आणि मागीर तेजे तुम्ही डिमांड केलेलो की टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून कित्याक हें कोणाचें तरी म्हणजे कोण रावता भाड्याक तेंचें कितें तरी काम आसतलें म्हणून टेनंट व्हेरिफिकेशन सो तेज्या बाबतीन आतां खूंय कितें पावलां टेनंट व्हेरिफिकेशन हय टेनंट व्हेरिफिकेशनाचो कितलेशे सगळ्या गांवांनी मागता पयर एसेंब्लीनी इश्यू जालो आमच्या गांवांत तशें पळोवपाक गेल्यार टेनंट म्हणजे अशे भाड्यान रावपी लोक तशे कमी आशिल्ले पूण आयज अशें दिसता की हळू हें वाडत चल्लां आनी जशें तें वाडटा कंट्रोल उरना ताजी इन्फॉर्मेशन मेळना मागीर एंटी सोशल तातूंत एलिमेंट जाता जशी आयज चिंबल गांवाची परिस्थिती जाल्या जशी बाकीचे मेर्शी गांवाची परिस्थिती जाल्या जशी गोवा वेल्ला परिस्थिती जाल्या तशी भयानक परिस्थिती हांगाय जातली आणि ताका लागून जे कोण सन्मानान कित्याक आमी सगळ्यांक नाका अशें म्हणना पण जे कोण बरे भाशेन हांगा रावतात जेंची इन्फॉर्मेशन आसा जेंचे कडेन सगळे आयडेंटिटी बी आसा हे लोक रावले ती इन्फॉर्मेशन पावयली आणि जे कोण तांकां दवरिता गांवचे लोक कित्याक मुद्दो असो ते येवन अशें कोण फोर्सिबली खंयच रावना गांवचे लोकूय आपली एक आर्थीक गरज आसा आपल्या कडेन जागो आसा दवरता पूण एकूच भान दवरचें की जेन्ना आमी गांवांत कोणाकूय दवरतात ते कायद्याचें पालन करूनच दवरचें पडटलें ते जी गांवांत जी शांतीकाय आसा ती बिगडो जायना गांवाची स्वच्छता बिगडो जायना ताका लागून टेनंट आनी फाल्यां कितेंय जर एक क्रायम जालो कितेंय जालें जाल्यार पुलीस सोदतले कोणाक तेन्ना तांचे कडेन डिटेल आसता ते एखादें खंय तरी दुसरे कडेन पळोवन वचपाक शकता तेन्ना ही इन्फॉर्मेशन आसता हो बाबा अमके गांवचो तेजो एड्रेस आमी व्हेरीफाय केला तो क्रिमिनल बॅकग्रावंड आसा काय ना ह्यो गोश्टी जावपा जाय म्हणून टेनंट व्हेरिफिकेशन गरजेचें आतां ते पुलीस यंत्रणा ही कित्याक करिना आनी ते कित्याक फुडें सरना हांव नकळो आता सांतांद्रे गांव मतदारसंघान तरी हे जावपाक जाय आशिल्लें कित्याक हो व्हडलो मतदारसंघ ना खूब कमी घरां आसा विलेज बाय विलेज जर तांणी प्रोग्राम डिक्लेअर करीत आनी जर जालें एकदां फूल फ्लॅज मागीर पिरियोडिकली करपाचें कित्याक आतां ह्या फावट कोण टेनंट आसा आनी फुडल्या म्हयन्यांत दुसरे कोणी रावंक शकता ते मागीर जाता पूण एकदां कॉम्प्रिहेन्सीव केलें न्ही लोकांकूय कळटलें लोक कॉपरेट करतले आनी मातसो रेकॉर्ड उरतलो आतां ती जी घटना ज्यो घडली फुडें मागीर कितें जालें कोणाकूच कांयच खबर ना इट इज अ सिरियस क्रायम एक बारीक भुरग्याचो थंय अशे पार्ट्स मेळप तेजे एक इनह्युमन अशें हें तें पूण ते चायल्ड रायट कमिशनान तो इश्यू घेवचो आशिल्लो आनी कोणें तो घेवचो आशिल्लो पुलीस इन्क्वायरी थंय कितें जाल्या कांयच कळना आतां आनी तो इश्यू एक्चुली एसेंब्लीन सुद्दां येवपाक जाय आशिल्लो की अश्यो घटना घडटात आनी ताका लागून हे टेनंट व्हेरिफिकेशन आनी हे बाकीच्यो गोश्टी म्हत्वाच्यो हांव म्हणना ते कोण तरी मायग्रंटांनीच केला पूण एक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक मेळटा ताका लागून म्हणजे आता कितें आहा जेन्ना वयले हें जालें इन्सिडेंट जालें तेन्नाच मागीर धांवतले मागीर पळय सदांच ब्लेम आमी कोणाचेर दुसऱ्याचेर घालता पूण एक ताका क्लियर अशें हें मेळपाक जाय दुसरें आमच्या गांवांत आमी आतां पळयलां आतां उदक सरपंचानूय आनी एक म्हाका खूब हें दिसलें की ते जेन्ना इन्स्पेक्शन करपाक वयता आनी टेनंट खंय रावता आनी कोण रावता भाड्या जाल्यार तांकां धमकी दिली खंय म्हणजे हो सिरियस इश्यू आसा हें म्हाका ताणें फाटीं सांगलें आनी आज ताणें ग्रामसभेच्या मुखार गेलें तेन्ना लोकांनी तें नोट करूं जाय आशिल्लें की जेन्ना एक पंचायत आपली लॉ एनफोर्समेंट तेंचें जें काम आसा अंडर पंचायत ते जेन्ना थंय करपाक वयता आनी पुलीस तांकां सांगता ना तुमी त्या मनशाच्या भानगडी पडनाकात ते जे मातशें वेगळें कितें आसा आनी कितें आसा पुलीस सपोज टू गीव प्रोटेक्शन फॉर लॉ एनफोर्समेंट आमकां खूब वायट अनुभव आसा हांव पुलिसांक हांव नकळो केन्नाची घटना पूण अशें जर आसत जाल्यार पंचायतीचे मेंबर खंय दुसरें कितें काम करपाक वयतले कशें आपली रायट कसो बजायतले जर तुमी तांकां ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा प्रोटेक्शन दिना बाकीचे तांकां सपोर्ट ना आनी नाका त्या कामाक तुमी पंचायतीची कामां करून घेता सरकार सो हेका लागून म्हाका दिसता टेनंट व्हेरिफिकेशन गरजेचें आसा आनी जशें सरपंचान म्हटलां की चडशा वॉर्डांनी जाल्लें आसा थोड्या वॉर्डांनी जावना पूण तेजो रिपोर्ट तरी येवं जायो एक ग्रामसभेक प्लेस करा कळटलें न्ही बाबा आमच्या गांवांत कितले लोक जे हांगसरले स्थानीक सिटीजन ना पूण हांगा रावतात आनी ते कितें करता